एक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन करुया देव आमचो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण. जेजू आमचो बाप, आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगीर, आमी सगळीं एक. देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगीर एक. देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगीर एक. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण. जेजू आमचो बाप, आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगीर, आमी सगळीं एक. ताच्या नांवान प्रार्थीतांव तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगीर एक. ताच्या नांवान प्रार्थीतांव तेन्ना आमी एक. जेजू ओस्तोगीर एक. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण. जेजू आमचो बाप, आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगीर, आमी सगळीं एक. भाव भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. माये मोगाचो येवकार आयज ह्या सोबीत दिसा पासत देवाक आर्गां दिवन तुमकां येवकार दिता आनी केरीत भाशेन ह्या इंतेसां पासत मागता. एनरीक आनी एग्नस फेर्नांडीस ही मिसाची भेटयतात, इंतेसांव दितात. देवाक आर्गां दिवन सगल्या ताच्या बरेपणा आनी बेसांव पासत बागेवन जुजेवाजाचे मजतीन फाव जाल्ल्या कारणा पासत आनीक ह्या फुडें ताचेच मजतीन सगलीं बरेपणां जीं फावो ती देवान तांकां मेळोशी करूंक ह्या मिसांत केरीत भाशेन मागुया. तेच बरोबर आमी सगलीं दुसरे दुसरे फिरगोजेंतावन आयल्यान हांगा एक फामील कशी ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमच्योय गरजो देवा मुखार दवरुया. त्याच बागेवन ताचे मजतीन जें कितें आमच्या कुटुंबान जिवितांत उणें आसा तें माप भरून हाडूं देवाच्या आदाराक उलो मारुया. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवीं आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या भागिवंत जुजेवाजाच्या दुसऱ्या नोवेनाक मोगाचो येवकार. आयच्या सेवा धर्माचो विशय भागिवंत जुजेवाजा पोरी भावपणाचो संबंद सांबाळून शुभ वर्तमानाची परगटणी करुया. कातोलीक पवित्र सभा भावपणान जियेता. बावतिजमा वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं आनी एकामेकाची भाव भयण जाता. भागिवंत जुजेवाजान हें आपल्या जिवितान पाळलें. भाशेचो जाती कातीचो कसलो अंतर करिनासतना तो सिलेवान गेलो आनी क्रिस्तांव भाव भयणीक ताणें जेजू वांटलो. आयज संवसारांत जायतो भेदभाव आमकां दिसून येता. जाती कातीक लागून, भाशेक लागून, धर्माक लागून कितलीं झगडीं झुजां जातात.
आयचे नोवेन आमकां दुस्मानकायेची आनी भेदभावाची दुर्गा मोडून भावपणाचे पूल बांदूंक उलो करता. भाग्यवंत जुजेवाज आमकां सगल्यांक एक भावपणाचो नमुनो. ताची देख घेवन आमी दुसऱ्यांक मोगान वेंगोन आनी दुसऱ्या तांय भावपण सांबाळूंक देवाचो आदार मागतना आयचो दीस दिओसेसीच्या गंवळीक संचालयाच्या पास्टरल सेक्रेटरिएट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला देखून ह्या केंद्राच्या वावरा पासत मागुया. तशेंच राया, पेरणे आनी कालांगूट हे वारांत ह्या मिसांत वांटो घेतात. ह्याय वारादा पासतूय मिसांत मागुया. आनी जितले पावटी आमी क्रिस्तांवां कशी बावतिजम घेतलोली जेजू क्रिस्ताची वांगडी कशी चुकल्या एकवटाचेर आड आमचें जिवीत जालां. देवाच्या राज्यांत हांव आदाराचो जावचे सुवातेर आडकोड जाला. चुकीचें बोगसणें मागून सोगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमया काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुन्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमापुर्यान पोजोडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलोले आनी सोर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोज्जेचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानांची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. भागिवंत जुआवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या न्हू, देवान पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करुया. हांव देवाचो मोग करतां अशें कोण म्हणत पूण आपल्या भावाचो द्वेस करीत जाल्यार हो मनीस फोटकिरो. आपणाक दिश्टी पडटा त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिश्टी पडना त्या देवाचो तो मोग करतलो कसो? खरें, आमी ताचे कडची आज्ञा घेतल्या ती ही, जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करचो. जो कोण जेजू अभिषिक्त म्हूण सोत मानता तो देवाचो पूत. आनी जो कोण बापाचो मोग करता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आनी आमी मोग करता म्हूण हे कुणे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करप म्हणजे
ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय, कित्याक जाका देवान जल्म दिला ताणें संवसाराचेर जैत व्हेलां. संवसाराचेर आमी जैत व्हेलां तें हें आमचो बावाट. देवाचें उतोरें. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीच करतो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव तांच्या दोळ्यां मुखार भोव मोलादीक. तांबन आसतना ताचे खातीर मागणी चडटली. दीसभर ताचेर आशिर्वाद मागतलीं. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगो सोर ते तोगूं. प्रितुमेची सगलीं कुलां ताका लागून आपूण सुदोव म्हणटलीं. सगलीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबीं रावुया. Alleluia, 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 Alleluia. गरिबांक बरी खबर दिवंक कैद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान गालिलेक परत गेलो आनी ताची किर्ती आख्या प्रांतान गाजली. तो तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो आनी सगळीं ताची व्हडवीक सांगतालीं. जेजू नाजारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले संवये पोरमणे सोनवारा दिसाक तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचें कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आयज खरें जालें. आनी सगलीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Pakani tuka Krista. मोगाळ बाबा बिंदू कुशालकायेन आनीक उमेदीन बरोवन आयज आमी
आमचो गोंयचो पूत बायगून जेवाज हाचे पोरबेक ओतमीक तयारी करूंक ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जाल्यांत कलंगूट पेडणे आनी राया भारतांतल्या भावा भयणां जर आयचो बायगून जुजेवादाचो संदेश आमकां कितें काय बाळपणाच्या संबंधान जिवून शिव वर्तमान परगट करूंक आनी ह्याच विशयाचेर हांव नियाळ करतना म्हाका 2 काणयो चौगडा आसलो ज्यो आमच्या भुरगेपणार आमी आयकल्ल्यो इस्कॉलांत त्यो आमकां शिकयल्ल्यो पयली काणी म्हळ्यार एका किराची आनीक मुयेची पळय तुमकां याद जायत एका दिसाक एक मूय उदकांत बुचकळटाली तेन्ना झाडार आशिल्लो एक कीर हे मुयेक पळयता ताका हे मुयेचे चुरचुरे दिसतात आनी पासत आपल्या चोंचींत एक पान तो घेता आनी हे पान हे उदकांत उडयता तेन्ना ही मूय हे पानाचेर चोडटा आनीक सलामती ठिकाणार बरे भाशेन पावता कांय दिसा उपरांत एक शिकारी थंयसर त्या रानांत येता शिकार करूंक आनी जेन्ना हो शिकारी ह्या किराक पळयता आनी ते किराक तो मारूंक सोदता आनी आपल्याचे आर्म ह्या किराचेर जोगता आसतना ही मूय पळयता आनीक वेगी बेगी येवन ह्या शिकाऱ्याच्या पांयांक घास मारता तेन्नाच ह्या शिकाऱ्याचो फार चुकता आनी भाशेन हो कीर सालवार जाता ह्या किरान हे मुयेक आपल्याचो आदार दिल्लो ही मूय केन्नाच विसरोंक ना आनी जेन्ना ह्या किराक गरज पडली तेन्ना हीच मूय ताका पावली तशेंच एक शिव आनीक एक हुंदीर आसलो हो शिव जाळांत सांपडटा कित्याक शिकारी ताका जाळ घालता आनीक हो शिव तोच भीत करता हे जाळेंतलो भायर सरूंक तेन्ना हो हुंदीर ताका पळयता आनी आपल्याच मनांत म्हणटा जरूय हो शिव राजा ह्या रानाचो आनीक हांव एक ल्हानसो हुंदीर तरी आसतना हांव ह्या शिवाक सालवार करतलो आनीक आपल्याच्या दांतांनी हे झाड हो हुंदीर कातुरता आनी चड शेवटी हो शिव ह्या झाडांतलो सुट्टा आनी दोगोय इश्ट कशे जातात वगाल बोमिलो ह्यो काणयो आमकां जायते शिकयतात आनी पयले म्हळ्यार एकामेकाच्या संबंधान जिवूंक कसली ती जात जावं कसली ती कात जावं कसलोय तो धर्म जावं कसलेय तो गांव जावं आमी सगळीं एकाच देवाची मोगाची रचना आमी सगळीं एकाच देवाची मोगाळ भुरगीं अशें जाल्यार आयचे पयले वाचप आमकां उगडास करता आमी देवाचोच न्हय पूण पेल्याचोय मोग करूंक जो मनीस आपूण देवाचो मोग करता आनी पेल्याचो करिना तो फटकिरो अशें जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां जेजूची खबर मेळटा जेजू जेन्ना इसायेस प्रवाद्याचें पुस्तक हातांत घेवन उक्तें करता तेन्ना ही उतरां जेजू सभे मेळटात सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा ताणें म्हाका अभिशेक केला आनी आमी जेजूच्या जिवितांत पळयल्यार आमकां दिसून येता जेजून सगळ्यांक एक सारखे लेखली 12 शिसांक विचून काडले तातूंत पातकी आसले खारवी आसले क्रांतिकारी आसले तरूय जेजू तांकां आपल्या सहभागीपणांत एकठांय दवरता आपल्याचे मिसांव फुडें व्हरूंक तांकां विचून काडटा जुदास इस्कारियोत जेजू जाणा आसलो तो आपल्याचो घात केलो ताका भायर दवरिना
जेजू आपल्याचो मोग ताचे सवे दाखयता आनी हेच भावपणाचो संबंदान जिवंक जेजू ताका पयलो वाट दाखयता. जेन्ना कानाची उस्तोरी आपले दुवे पासत जेजूशी मागणें करता, जुदेवनूय ती ऑन बाबा ती जेजू तिका धांवना येना. पोतेंच म्हणटा केदो व्हडलो तुजो बाबार, तुज्या बाबार्थान तुजी तूं बरी जाली. दुसरे वाटेन आमकां शतपती मेळटा, तोवूय जुदेवनूय आपल्या चाकरा पासत जेजू लागीं मागता आनी जेजू म्हणटा येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. मुसलमान बाबा बिनो, जेजू देवाचो पूत जावनूय दुसऱ्या धर्माच्या बाबा भयणांक, दुसऱ्या मनशांक जाती काती भेदभाव करिनासतना तर मनान घेता जाल्यार आमी जेजूचे लागशिल्ली पाटलावदाना आमी भावपणाच्या संबंदान जिवंक नाका काय? मुखार बाबा बिनो, कोविड ही महामारी जाली. तेन्ना जायतो लोक मेलो, जायतो लोक कोसचवलो. पूण एक थंयसर आमकां दिसता पडलें, कोणेच कसलोच भेदभाव करिनासतना एकामेकाच्या गरजांक पावली. जावं ते दोतोर, जावं ते नर्सी, जावं ते व्हॉलंटियर्स, कोणेच भेदभाव करूंक ना. तूं सकयले जातीचो, तो वयले जातीचो, तूं काळो, ते गोरे, तो बायलो, हांव गोंयकार, कोणेच भेदभाव करूंक ना. सगल्यांनी आमी सगळीं मनशां देवाची रचना ह्याच नात्यान एकामेकाक पावली. आनी अशीच एक नर्स जिका कोविड जाल्लें, ती आपूण मरचे वेळार अशी उद्गारली. ती म्हणूंक लागली, आयज हांव खूब खुशाल. आनी आपल्या गोळकाला घेवन उलोवन तिणें म्हळें, पळय आयज हांव चड खुशाल, कित्याक म्हजे वरवीं जायतीं बाबा भयणां साळवा जाल्यांत. म्हजे वरवीं जायत्या बाबा भयणांच्या तोंडाचेर मुमुरको हांसो दिसता पडटा. थोड्याच वेळान हांव मरतलीं, पूण हांव दुखी जावंक ना. कित्याक म्हजे वरवीं दुसऱ्याचें सूख हांवें पळयलां, तीच की म्हाका व्हडली खुशालकाय. हांव मरतूच तूं दुखी जातलो, म्हजी भुरगीं दुखी जातलीं. ती म्हणटा दुखी जायनाकात. घडटा जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक वावरात. घडटा जाल्यार दुसऱ्याच्या दुखांत आपल्या घरकाराक सांगता वांटो घे. आनी हे तरेन दुसऱ्याचें जिवीत म्हणटा खुशाल करूंक प्रयत्न कर. मोगाल बाबा बिनो, भावपणाच्या संबंदान जिवप म्हळ्यार हेच. एकामेकाच्या दुखांत वांटो घेवप, एकामेकाच्यो गरजो आमी सोदून काडप आनी एकामेकाच्या जिवितांत खुशालकाय हाडप. आनी हेच बायग्योन दुसऱ्या वाजान आपल्या जिवितांत केलें. जेन्ना तो सेलावान गेलो, ओगीच रावंक ना, तांची भाशा शिकलो. आनी हे तरेन थंयसरल्या लोकांचें दूख ओळखून घेतलें. पिडे वेळार तांच्या आदाराक पावलो, गरजे वेळार तांकां सांगात दिलो. आनी हे तरेन आपल्या उतरांतल्यान आनी करण्यांतल्यान शिव वर्तमान ताणें परगट केलें. आनी आज पासत आयज आमी ताका मान दिता. आयज आमी देवाक महिमा दिता. ताच्या जिविता पासत आमी कितें करपाचें काय? देवाचो मोग करूंक सोंपें. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, आर्गां तुका, महिमा तुका म्हणून सोंपें. प्लस देवाचो मोग दुसऱ्याच्या जिवितांत आमी अनुभवूंक जाय. होच देवाचो मोग आमी पेल्या सोबे दाखोवंक जाय. प्लस पयलो संदेश आयज आमकां बायकोत तुजे वास दिता तो म्हळ्यार दुसऱ्याच्या जिवितांत देवाचो मोग घाल. दुसऱ्याच्या जिवितांत देवाच्या मोगाची किट्टी पेटोय. आनी हें करतलें जाल्यार आमी दुसऱ्याचे जिवितांत आसलेलें दूख जाणा जावपाची गरज.
कोण एक बरोवपी अशें म्हणटा, गरीब भिकाऱ्याक भूक लागता तेन्ना तो ग्रेस्ताशी वचून भीक मागता, पूण ग्रेस्ता लागीं ताका दिवंक मोड नासता. पूण जेन्ना ह्याच ग्रेस्ताची गाडी बंद पडटा तेन्ना त्याच गरीब भिकाऱ्याची ही गाडी लोकूंक दुखलूंक गरज पडटा. म्हणून बाबा म्हणून आमी जेन्ना दुसऱ्याच्या दुखांत वांटो घेता, दुसऱ्याच्या अडचण्यांक पावता, तेन्ना आमी केन्नाय तरी अडचणीक सांपडल्या, आमी केन्नाय दुखांत पडल्या हें स्वत मनांत दवरपाची गरज. आनी कसलोच भेदभाव करिनासतना दुसऱ्याच्या आदाराक पावुया. दुसरे सुवातेर एकामेकाचे हक आमी सांबाळुया. आमी उंचा देवान आमकां रचल्यांत ताचो मोग करूंक, एकामेकाची सेवा करूंक आनी मोतूच स्वर्गार वचूंक, जाल्यार एकामेकाचे हक आमी सांबाळुया. भेदभाव करून एकामेकाक किकूंत करची न्हय. आयच्या ह्या आधुनीक काळार आमी पळयता, जरूय संवसार उदरगतीची पावलां नेटान मारता, दुसरे वाटेन आयज आमचे चिंतप फाटी वचत आसा. आज शिकलेली मनशां जावनूय आमचे विचार भोव फाटी आसात. नातर पळोवया आयज कितली वेगळोचार, धर्माक लागून झगडी, देसाक लागून झगडी, कातीक लागून झगडी, तो वयलो तो भायलो हांव गोंयकार असले आयज आमी फाटे करून मनशाचे मनीसपण आमी काबार करता. अनेक लोक बरोवपी अशें म्हणटालो, फातराच्या देवाक रोगतान नाडयलो पूण रोगताच्या मनशाक फातरान धाडयलो. आयज असली गत आमी जाल्यात. आमी विसरल्यात आमी एकाच देवाची मोगाळ रचना, एकाच देवाची आमी मोगाळ भुरगीं. आयज आमी विसरता. मोगाळ बाबनो बायकूंचे वाज आमकां उगडास करता दुसऱ्याचे हक सांबाळूंक, दुसऱ्याच्या हका पासत आमी झुजूंक. आयज हे आपलेपण सवकास भितर सरला. म्हाका कित्या पडा, आम कित्या पडा, हांव मुगेलें घर मुगेलो बंगलो जालें, दुर्गा बारकी जाते म्हाका कित्या पडा, तो मोरो नाजाल्यार उरो. आपूण आपल्याक देव समेस्तांक असली गत आयज भितर सरता ती आमी उमटावन काडूंक जाय आनी दुसऱ्याचे हक आमी सांबाळूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र सभेन आमकां दयाल कन्यो दिल्ल्यो आसात, 7 कुडीच्यो 7 ओतम्याच्यो. ह्या दयाल कन्यांतल्यान आमी एकामेकाचे जिवीत रंगीत करुया. हे दयाल कन्या वरवीं आमी जेजूचो रूपकार दुसऱ्यांक आमी जावया. मात तेरेसा अशें म्हणटाली, जेन्ना तूं दुसऱ्यांक आदार करताय ती म्हणटा जेजूचो रूपकार जा. त्या मनशान तुजे सोबे जेजूचो रूपकार पळोवंक जाय. म्हणून मोगाळ बाबा बिनो दयाल कन्यांतल्यान दुसऱ्याच्या जिवितांत आमी जेजूचो रूपकार जावया. आनी निमाणे सुवातेर आमी एकामेकाची भावा भयणां हें सोत मनान धरुया. मात तेरेसा अशें म्हणटा, आयज जरी तर संवसारांत शांती उणी जायत आसा कित्याक आमी एकामेकाची भावा भयणां म्हूण विसरल्यांत. जे आमी एकामेकाची भावा भयणां म्हूण मानून घेतल्या तेन्नाच की संवसारांत शांती येतली. तर मोगाल बाबा बिनो जंय बावपणाचो संबंद आसा थंय आमी दुसऱ्याच्या दुखांत वांटो घेता. जंय बावपणाचो संबंद आसा थंय आमी दुसऱ्याचे हक सांबाळटा. जंय बावपणाचो संबंद आसा थंय आमी दुसऱ्याचे बरेपण पळोवन जेजूचो रूपकार जाता. जंय बावपणाचो संबंद आसा थंयसर शांती आसा. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमी सगळीं देवाच्या मोगाची रचना, आमी सगळीं एकामेकाची बाबा भयणां हे मनान धरून बायकोंत झुजे वाजा भाशेन आमी जेजूक परगटूंक त्याच
दायगोताक फुडें घालून ह्या मिसांतल्यान आमकां देवाची जाणवाय मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्या उतराचेर नियाळ केल्या उपरांत देवाचो संदेश घेवन ताची खुशी ओळखल्या उपरांत आतां आमी सगळीं उबी रावया. भाव भयणां कशीं जिवंक आमकां थोड्याच मागण्यांतल्यान त्याच देवा बापाचो आदार मागुया. मिसावाच्या गांवांत वावर कोत्तोले पाद्री आनी माद्री दोन परगोटोंक कोसरास सोंसतात. कांय भाव भयणां आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना वावुरतात. तांकां कुडी ओतम्याची गोठाय बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडारांनी जाती कातीचो धर्माचो वेगळोसार पयस करूंक आनी सगल्या लोकांक भावपणान लेखूंक तांकां फावो त्यो सवलत्यो दिवंक तांकां जाणवाय बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. झुजां आनी अन्याय आयच्या संवसारांत खूब वाडत आसात आनी हाका लागून जायतीं जाणां कोश त्रास सोंसून वळवळटात. कांय जाणां गोरदार नासतना हांगा थंय भोंवतात. आमी सगलीं एकाच देवाचीं भुरगीं म्हूण तांचें मन उजवाडावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयचो दीस दिवसीच्या गवळीक संचालयाच्या पास्टरल सेक्रेटरिएट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला. देखून ह्या केंद्राच्या वावरा पासत मागुया. तशेंच राया, पेरने आनी कालांगूट वारांत वांटो घेतात. तांकां सगल्यांक बागीवोन झुजे वाजाचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद फावो जावंक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. जें कितें देव जोडटा एकठांयता तें मोडूंक नजो. पूण सैतान बारीं वावुरता आनी जायते पावटी मनशांकूच वापरता. ताचो हेतू डिवायड अँड डिस्ट्रॉय. दोनया देवा, ह्या थोड्याच मागण्यांनी तुजो आदार आमी मागला. भाव भयणां कशीं जिवंक तूंच आमकां शिकय, जाणवायेन बोर आनी आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. बाबा भयणी बापाक भेटोवंक. बाबा भयणी बापाक भेटून भांगा नाका रुपे नाका. आपल्या काळजांत सोबे गोपून जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आख्खे जिणे देवा खुशी खुरीस लेगून मोगान बेगून जिवी सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता.
जेसू मागता खोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक मोगता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सांत जुझेवाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानांक तुका आमी भेटयता. त्या देण्यांचेर कोणवाडायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी इंदेणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवा आसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोरकाडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुझेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 Dolbaroso solvespor tu, Zorgami sosa, Ola tuja urbova, Usorgi, Duka soiso, Solvesporaci navi, Eta tatazo, Usorgi, बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
बाबार्ताचो गुटपोर गुटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनर्जीवन आमी परगता तुझ्या येण्या आमी ओतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गोवळी बापांक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतांचो बरवो सुदूर मेल्यां ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसयत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आनी भोव करून पेरणे कलांगूट आनीक राया वरदांत आसल्या दरेका बाबा भयण्यांची दया करून आमी मागता. आंखवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मता आनी सर्व कलितकां मानल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदून आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो उगडास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोज. आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोतली आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोशी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलोली सोगली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुताक म्हाका भलायकी मेळटली कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कमुन्याव घेवंक फुडें सरचें जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवंक फुडें सरतना गीत गावुया भाव भयणी आमी सोगलीं भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजुका सोबेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोता दितले कोरे सांगता म्हाका पावले कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोता दितले कोरे सांगता म्हाका पावले एकूच काम आमच्या आत्म्या एकूच मोग आमच्या काळजा एकूच जीव आमची सोबेत सोबिस्ता तेका रूपने कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोता दितले कोरे सांगता म्हाका पावले कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोता दितले कोरे सांगता म्हाका पावले वेगळोचो काडून रोयलो सगळ्याचो एकचार जालो दुस्मानाक बेगीन घेवया मोगानूच जिवीत सारया कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोता दितले कोरे सांगता म्हाका पावले कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोता दितले कोरे सांगता म्हाका पावले भुकेल्या जीवनाचे कानेल्या पियोंक वचे आंगावले विण्याक घालचे वासुऱ्याक विरार दिवचे कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी कोता दितले कोरे सांगता म्हाका पावले कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो वेल्याक तुमी
कोता दिले बरें सांगता म्हाका पावले इरेस्तांव धाकट्यांक दुबल्या दुसऱ्यांनी बरो घाल्या उजवाडपण आदार दिवया जेजूको शिवागोया कोरांत मोग एकामेकाचो जसो हांवें केलो तुमचो वेल्याक तुमी कोता तितले बरें सांगता म्हाका पावले कोरांत मोग एकामेकाचो जसो हांवें केलो तुमचो वेल्याक तुमी कोता तितले बरें सांगता म्हाका पावले उबी रावया. सर्गींच्या बापा सांत जुसेवासाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसाक संतोसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवं नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचचें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सगळीं बसुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, भाग्यवान सुसेवास आमच्या गोंय दामान दिवसीस हाच्या आस्काराचे परबेची आमी तयारी करता. आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयचे मीस भेटयला फादर रोलन लीन फेर्नांडीस आनी प्रवचन केला फादर मायकल फेर्नांडीस. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या मिसाक डिनरी आयल्यात त्यो म्हणल्यार राया डिनरी हासो डीन फादर सायमन बार्नाबे फेर्नांडीस. हाचे खाला ते फिरगोवचो म्हणल्यार आल्ले कामुले दे सालसेत कुर्तोरी लोटोली मायना कुर्तोरी राशोल आनी राया. तशेंच हाजेर आसात पेडणे डिनरी आसो डीन फादर रोलन लीन फेर्नांडीस. त्यो म्हणल्यार डिनरी म्हणल्यार आरांबोल मायना कोरगांव मांद्रे मोर्ची पेरने केरी तिराकोल तोर्मास तुये आनी वायदंगोर ह्यो इगोच्यो. आयचो हो दीस भेटयला दिसाच्या गोवलीक संचालयाच्या आनी दुतोनेच्या वर खातीर भेटयल्लो आमी मानता. तशेंच सांजे येतली डिनरी ती म्हणल्यार काळांगूट डिनरी. ह्या रोमारीच्या मिसाक वांटो घेतलेल्या सोमेस यादनिकांक आमी दिनवासता. तशेंच मिसा भिटेन हाजीर जाल्ल्या म्हत्वाशांक आनी तुमकां लोकिकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे खास दिनवास गायन मंडळाक आनी सेवधर्मी रितीन आदार करतल्या आमच्या भावा भयणांक. कांय कळोवण्यो. आमची मिसा हे भशेन नोवेनाची सकाळी 6 वाजता 7:30 9:15 हे रोमारीचे मीस. तशेंच सांजे 4 वाजता हेय रोमारीचे मीस आनी सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस.
आयतारा दिसा 11 मिसाचो वेळ आमी मातसो बदलला तो एपुरी 5, 6, 15, 7:30 तेच परी आयतारा सकाळी 11 वाजता मलयालम भाशेन मिस जातले, दोनपारां 2 वाजता हिंदी भाशेन जातले. आयतारा दिसा 11 9:15 ह्या मिसाक जाणट्या आनी पिडेवंतां खातीर आमी मागतले, तशेंच तांकां किरीत भाशेन पवित्र तांकां आमी लायतले. त्या दिसा जाणट्यांनी आनी पिडेस्तांनी फुडल्यो बसका घेवंक आमी मागता आनी मिस जाल्या उपरांत आमी पेस दितले. आमची दोबाचीक परब 16 मिसा हे भाशेन सकाळी पयले मिस 5 वाजता, उपरांत 6 वाजता, ताचे उपरांत 7:30, उपरांत 8:45, दोबाचीक मिस 10 वाजता. उपरांत बागयोन जुजेबाजाचे कुडान थंय मिस जातले दोनपारच्या 12 वाजता आनी सांजे 4 वाजता कोंकणी भाशेन आनी निमाणे मिस सांजे 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन. ह्यो जागाच्यो सुरवाती म्हणल्यार कुमसारा जावंक पाद्री आसतले सकाळी 6:30 ते 9:15 वाजता, उपरांत 3:30 ते 5:30 वाजता. मिसा दिवंक, उपकार मागणी विनोदी बरोवंक, डोनेशन्स दिवंक आमच्यो माद्री भयणी स्टॉलान आसात. तेच भाशेन आमचे हांगासर स्टॉल्स, कॅन्टीन, फेरी, टॉयलेट सगळे एका जाग्यार आमी घातलेले आसा. थंय फेरयेन ही आमी मातशी बदलणी केल्ली आसा, तुमी ती मानून घेवची म्हूण आमी मागता. स्टॉलान नवे वस्तू आमी हाडलेल्यो आसतात, त्यो म्हणल्यार किचेन्स, मॅजीक कप्स, कोस्टर्स, मॅग्नेट्स, मेमेंटोस आनी दुसरी वस्तू थंयसर तुमकां मेळटात. सेंट जोसेफास कॅन्टीन हे आमचें कॅन्टीन थंय फेरेन आसा, चलयता फादर फेलिक्स लोबो, तांकां आमी दिनवासता. तशेंच तुमचे सेवेक पिवपाक उदक आसा, तशेंच फर्स्ट एड सेल्स आमचे थंय आसा. नव्या दिसांनी आमचे बागयोन जुजेबाजाची सांगतुवार उक्ती आसतली. वेळ सकाळी 7:30 ते 1 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. तुमी थंय भेट करूंक जाता. कोणूय मिसाक वाचपाक वचता ताणें आमकां तुमी नांवां दिवची वो भेटचें. तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो म्हूण मागता. वो सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार तुमी आमकां कळोवचें. युट्यूबाचेर सगळीं मिसां पळोवंक मेळटात. तशेंच सकाळचे 9:15 मिस आनी सांजे 4 वाजताचे मिस CCR टीव्हीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटले. आमचे आसा व्हॉलंटियर्स तांचें आयकुचें म्हूण तुमचे लागीं आमी मागता. ते भाशेन आमचे पेंडलाक तशेंच फुलांचो दिसपेस दिवंक ताणें तुमी आमकां कळोवचें. ते भाशेन बागयोन जुजेबाजाचें घोर आमी हाचो दृश्टीचो रेनोवेशन हाचो आमी वावर कोत्ता. तुमच्या आमी आदाराक रावता, तो तुमी आमकां दिवचो म्हूण आतां मागता. सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन भाव भयणां कशीं मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे उलोवका. बागयोन जुजेबाजाचे नोवेनाचे मागणें आमी सगळीं बरोबर म्हणया. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दोळेलपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी ओपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका बागयोन जुजेबाजांक पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी
तुझ्या पुताच्या पावलांनी सोलून बागीवनपणाचो मुकुट सोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजूतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावून तुका जाय तें ह्या वेळार तूं माग. हे मागणे आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया तुझे वाजा आमच्या भावा. Bagiwon zalia आमच्या बाबा विनोद्या तुझी मोजूत पावो साक्षी दिवं जेजू बाबार कोसू उर्बेन बोर आमका जागो तुझे वाजा आमच्या बाबा तुझे पासून अर्गा मोयमा Bapa Jesu, powiadamia, arka moima, sasna. Susewaza, amcia bawa, tuji